माटोळा शिगमो जो आसा चतुर्दश जी आसा आयज तुमी मुद्दामून गेली 2-3 वर्सां जाली पळयता की उपस्थित आसता म्हणजे कशा पद्दतीचो आनंद व्यक्त जाता. शिगम्याचो जर आनंद म्हणत जाल्यार सगळ्या गोंयकारांक हो आनंद आसा, कोणूय आसूं तो ताका आनंद म्हणटा तो आसा, तो असल्या मेळांनी भाग घेता. पूण आमची ही जी परंपरा आसा की सावय वेरेंसून जे सरदार आशिल्ले सरदेसाय आशिल्ले ते सगळ्या आपणाच्या गांवकाऱ्यांक घेवन हांगा येवन म्हाळशेच्या पांया कडेन येवन तिका आंगवण करून की आमचें सगळें हें बरें जावं न्ही शिगम्याचें. दॅट इज द परंपरा ऑफ इट बेसिक. सरदेसाय परंपरा जी ती दवरूंक सोदता आनी गोंयकार पण फुडें व्हरूंक सोदता. ताची जी प्रथा ही जी प्रथा आशिल्ली ती आमी आतां पयली रिवायव केला. 2-3 वर्सां जाली आमी करतात आनी अशीच आमी फुडें करीत रावतले. गांवाक आमी आदार दितले. आमी सावय वेरेंचे सरदेसाय सावय वेरें गांवाक आमी विसरना. हेच शिगम्यानूच म्हणून न्ही पूण अदरवायज स्पोर्ट्स कल्चर सगळ्या हातूंत आमी गांवा बरोबर आसतले. आमी थंय आमचो गणपती पुजतात. फकत वर्सावळीची घडणूक ही आमी एक परंपरा गांवा बरोबर आमची लागसाण आमी राखून दवरता. हें आमी दाखोवन दिवपाक हांगा येता. म्हाळशे कडेन आमी नाल्ल दिता. मंदार बाब आमी कालसून पळयला तुमी लोकांची घरां सुद्दां जे गांवांत घरां आसात ती सुद्दां तुमी खेळटा आसतना आमी पळयलें सगळ्याक तुमी वयतात. कशा पद्दतीचो लोकांचो विजय भाईन सांगला तशी आमी आतां सगळी परंपरा चालू पसून कितें चल्लां ते आमी आतां परत हें करून चालू दवरपाक सोदता. आनी त्या खातीर गांववाले सगळे आमचे सावय वेरेचे लोक येवन आमकां आमंत्रणां दिता यो चालू करूया आनी ते प्रमाणे आमी ते आतां चालू केलां सगळे तशेंच. एक मिनट. विजय सराचे आमी खूब उपकारां आसा. तेणे आमचे उतरां प्रमाणे आमचे हेरिटेज आमकां म्हळ्यांक लावन दिलो आनी अशें आमचे पत्राचे अशें उपकार आमचेर आसूं. तेका लागून आमी आतां जायकार सारबार आसा.